We, the people of India, having solemn resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic to secure to all its citizens justice, social, economic and political, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status and of opportunity, to promote among them all. Fraternity assuring the dignity of the individual, and the unity and integrity of the nation. In our Constitution Assembly, this 26th day of November 1949, do hereby adopt, enact and give to ourselves this Constitution. Jai Hind. हो काढूया. Two lines. Move this line first. Behind it, come. रूट सांगू ना Make 2 files. Make 2 files. त्या देशात खूप महनीय व्यक्ती जाऊन गेलो. तांणी देश स्वतःबरोबर देशी अजरामर केला. ज्याने या देशाची सुंदर अशी एक्टिव्ह अशी घटना, जे घटना इतर देश सुद्धा आमकां फॉलो करतात, अशी तरेची त्या देशाक घटना दिली. त्या घटनेचेर हा देश गेली 75 वर्सां सुरळीत आणि शांतपणे त्या घटनेचो आधार घेवन फुडें वता. अशें पूजनीय श्री बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या 134व्या बर्थ एनिवर्सरीचो कार्यक्रम साजरो करपाक आमी उपस्थित आसा. ह्या देशाचेर आक्रमणां जालीं आणि ह्या आक्रमणाक तोंड दिवन आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी, आमच्या पुर्वजांनी परत एकदा ह्या देशाक हें स्वातंत्र्य मेळोवन दिलें. स्वातंत्र्य मेळोवन दिलें, परंतु ती सांबाळपाची ताकद आनी कुवत नागरिकाच्या खत्री मनगटाक बळ हाडपाक लागून एक कायदो, बरो कायदो आसल्यार त्यो सगळ्यो गोश्टी जातात हाचो विचार करून ही कमिटी नेमली. त्या कमिटीचे अध्यक्ष भीमराव आंबेडकर आशिल्ले, बाबासाहेब आंबेडकर आशिल्ले. आणि तांणी कितले म्हयने, कितले वर्सां पासून एक उत्कृश्ट अशी घटना आमकां सगळ्यांक दिली. विपरीत परिस्थितीत म्हणजे हे सगळे त्रास सोसून सगळे करून सुद्दां एक आमी सगळ्यांनी विचार करपा सारकी गोश्ट जी आसा की ताजे जरी वैयक्तीक कितें तरी हें जालें, ताजे अपमान हे ते सगळे गोश्टी जाले, परंतु जे काम ताणें देशा खातीर आमकां हातूंत घेतिल्लें ते सगळे अपमान पोटांत गिळून ताणें सुंदर अशी घटना आमकां सगळ्यांक दिली. आनी त्या घटनेचेर आज देश आमचो फुडें सरत आसा.
आमचे आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्रभाई मोदीजी यांचे स्वप्न आसा आणि स्वप्न आमच्या समोर दवरलेलें आसा. गेली 75 वर्सां आमी अविकसीत उरले, अजून आमी विकसीत जावनात. पण जे काही घटना आमकां दिली त्या घटने प्रमाणे आमचो देश जर आनी इल्लोसो बरो फुडें गेल्लो जाल्यार खुबश्यो गोश्टी आज आमचे समोर आव्हानां सोंपता आशिल्लीं, परंतु अजुनूय आव्हानां आसात. म्हणून एक स्वप्न जें आसा की आमी बेगिनात बेगीन विकसीत जावंक जाय. हें बाबा साहेबाचें स्वप्न आशिल्लें, तें स्वप्न पुरें करपाक म्हाका दिसता तांचो जर आदर्श आमी घेतलो, तांची ह्या भितरली घटनेंतली जी कांय तळमळ आमी जर पळयली आनी ती तळमळ इतलीच आशिल्ली की हो देश मोठो जावं, आमी आसतले येतले वतले सगळे जातले, परंतु हो देश अजरामर उरोंक जाय, मोठो जावंक जायो. देशान ताची परत एकदां खंय तरी देशाच्या एक नंबराचेर आसचो. ही जी तांची भावना आनी तांचें जें कितें स्वप्न आशिल्लें तें पुरें करपाक आमी सगळ्यांनी हातभार लावंक जाय. ह्या देशान सगळें काही सुरळीत चलोवंक जाय आणि ते आमी सगळें करूं शकता. आमी आपापलें जर योगदान त्या घटनेच्या माध्यमातून आमी जर सगळ्यांक दिलें, आमी देशा खातीर थोडेशें वावरले, समाजा खातीर थोडेशें वावरले, तर निश्चितपणे 2047 आमी निश्चितपणे विकसीत जावंक शकता, जगांत ते एक नंबर शक्ती जावंक शकता हो एक विश्वास घेवन आनी ताचोच भाग म्हणून ही रॅली आज आयोजकांनी आयोजीत केला. हांव तांच्याय मना पासून हांव धन्यवाद दिता. केंद्र सरकार, राज्य सरकार, बाकी सगळे सरकारी डिपार्टमेंट जे आहा ती ह्या ताचे सहभाग हेका आसा आणि आमी जें काही आमचे समोरचे स्वप्न दवरलेलें आसा ताका रचीत 24 तासांतले आमी खंय तरी एक तास सुद्दां देश म्हणून, राष्ट्र म्हणून, समाज म्हणून जे कितें ह्या महापुरुशांनी जे कितें केलें ताचे उपकार आमी केन्नाच जन्मोजन्मी विसरपाचे ना. इतलें बरें काम कितें करून दवरलें आसा, फक्त आमकां तयार दिल्लें आसा.